जीविताची झळ, जीविताची झळ, जेजू दिता जीविताची झळ. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झळ, जीविताची झळ. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झळ, जीविताची झळ. जीविताची झळ, जीविताची झळ. जीविताची झळ, जीविताची झळ. जेजू क्रिस्तांत भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, एकच बाचाव जायजे या एकच नाश जायजे, एकच फळ दिजे या एकच रोक कातरून घालतात. कितें जायजे तुमकां? बाचाव जायजे की नाश जायजे की? सस्नाचें बाळचें जिवीत, सस्नाक बाळचें जिवीत आमी जियेजी जाल्यार ही मोठवी संवसारी जिणी आनी ह्या कुडीक आमी खंडीत मरूंक पडटा. ते कुडीक आमी मेल्यार मात्र ते सस्नाचें जिवीत, सस्नाक बाळटा तें जिवीत आमी खंडीत जोडटले. सकाळीं जावन आमी देवाचें उतर आयकूनच आसा वय मू? मना नितळ जावन आसात मू? वय की न्हय? जावन आसात की ना? मना पाड जावन आसात की? नितळ जावन आसात वय मू? पाद्र्याबान आमकां मैजे विशयात बरें सांगलें वय मू? वासाप आयकलें मू? नियाळ आयकलो मू? मैजे आपलो माव म्हणून, बकरे म्हणून, बायल म्हणून घट्ट धरून घेवन बसता वय मू? नांगी. सरेस्पर देव कितें म्हणटा? तुवें तुज्या मावांक पळोवचें नाका, बकरे पळोवचें नाका, बायलेक पळोवचें नाका, तूं म्हजे सांगाता हे म्हजें काम कर म्हणटा वय मू? आपोवणें दिता की दिना? आनी ताच्या आपोवण्याक पाळो दिवन गेल्लो मागीर तो फाटीं घेवन पळयता की ना? मोगाळ भावा भयण्यानो, एक पटी देवान ताका विंगड केलो, मेकळो केलो, मागीर तो देवा फाटल्यानच गेलो. तेंचं देवाचें उतर आज आमी आयकलें. आमकांय देव आपयता, ताची वळख दिता, विंगड करता, मेकळें करता. परत्यान आमी कोणा सांगाता वचूंक? ताज्या सांगाताच वचूंक, ताज्या सांगाताच जिवंक. चिंता म्हजें काजार आसा. काजार म्हणटना नांवाडदीक लोक येता, जायतो लोक येता, गण्य व्यक्ती म्हणटा आमी. जावंक पुरो त्या देशाचो प्रधानमंत्री येता, प्रधानमंत्री येता. हांव कोणा सांगाता बसता काजारा दीस? कोणी येवं दी, प्रधानमंत्री आयल्यार, प्रेसिडेंट अमेरिकेचो आयल्यार हांव कोणा सांगाता बसता? म्हज्या होकले सांगाता बसता. मोगाळ भावा भयण्यानो, त्याच प्रमाणे हो संवसार आमकां कितलो मोगाचो, नांवाडदीक या कितलेंय आसूं दी, आमकां आमच्या होरेता सांगाता बसोंक आनी होरेता सांगाताच वसोंक आसा. कशें एक न्हवरो आपल्या होकल्या सांगाताच बसता, त्याच प्रमाणे आमी सगळे क्रिस्ताचे होकले वय मू आमी ताजे सांगाता बसोंक आसा मात्र न्हय, एक दीस ताजे सांगाता आमकां वसोंक आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, कोणी आसूं दीत, कितले नांवाडदीक आसूं दीत, कितले गण्य व्यक्ती आसूं दीत, कोणी आसूं दीत, आमी एक एक पटी कितें चिंता की म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां जायतें आसा, भरपूर आसा, म्हाका कांय उणें जायना म्हूण आमी चिंताव. पूण तशें न्हय. तुका कितलें ह्या संवसारांत आसल्यार तें काबार जातलें, उणें पडटलें आनी आमकां बापायची गरज एक दीस पडटली. कितें जातलें संवसारांतलें? आमची सोबाय, आमची ग्रेस्तकाय, आमचें भांगार, आमची दुडू आसता बरीक सगळें काबार जाता. आमी चिंता मस्त आसा म्हणून तें पावना. वेचीक पुता विशयान तुमकां कळीत आसा मू? वेचीक पुतान तेंचो चिंतलें, म्हज्या बापायचो वांटो, म्हजो वांटो कितें आसा घेवन वेता, म्हाका पुरो म्हूण चिंतलें ताणें. पावलें गी ताका? पुरो जालें गी ताका? मोदेक आतां तो भिकारी जालो, परत्यान ताका बापाय सरसी येवंक पडलें. आमचे लागीं कितलें आसल्यार आमकां पावना, आमचे बिजनेस काम कितलें आसून तें पावना, उणें जाता, काबार पडटा, मागीर आमकां येवंक आसा खंय? 100 करोड आसूं दी, 300 करोड आसूं दी, ते उणें पडटात. आमकां येवंक आसा बापाय लागींच. खंयचो बापाय तो? तोच सर्गीचो बापाय, तो जेजू क्रिस्त सोमी. मोगाळ भावा भयण्यानो, तुमी हांगा जायतीं आवय बापाय आसात वय मू? आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक उखलून घेतात वय मू? उखल घेतात. आवय कशी उखलयता? हांडयेर घेता भुरग्याक. म्हळ्यार भुरग्याच्या माथ्यार तिच्या समा आसता. आवय म्हणटा कितले हांव पळयतां, कितले पयस हांव पळयतां, पुता तूंय पळय म्हणून हांडयेर घेता, उखलून दवरता. बापायांनी उखलूनचें पळयलां गे तुमी? बापाय उखलून सीदा खंय दवरतात? खांद्यार दवरतात. अर्थ कितें? म्हज्या प्रास चड तूं पळय, म्हाका दिसना पळय तेंय तूं पळय.
एक बापायचें मन मात्र आपलो पूत म्हज्या प्रास मुखार वसाजी म्हणचें आनी कोणाचें मन ना. आनी तो कोण बापय तो? तोच सर्गीचो बापय. बापय तो आमचो बापा सर्वांग व्हडा मोगान परजे. वो बायबल तुमी जायते वर्सां जावन वाचला आनी आयकोनूच आसात वय मू. चीत दिलां जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो, कोण कुडी प्रमाणे जियेला, कोण संवसारा प्रमाणे जियेला, कोण आपल्या खोट्यापणांत जियेला आनी कोण देवाक सोडून खाली ग्रेस्क्या फाटल्यान जियेला तसल्यांची नांवां बायबलांत नात. ह्या जिविताच्या बुकार तांची नांवां येदोळूच काण सोडल्यांत. ते तुका आनी म्हाका धाकल्या खातीर आमी कुडी प्रमाणे जियेता, संवसारा प्रमाणे जियेता, खोट्यापणान जियेता, ह्या देवाक सोडून खाली ग्रेस्क्यान जियेताना आमची नांवां आसची नात जिविताच्या बुकार. चित दिवन ऐका, ध्यान दिवन तुम्ही वाचा बायबल. कुडीच्या ददोसक्या फाटल्यान पडलेली फाराव्याची बायल वय मू, तिचें नांव बायबलान दिलां गी? दिवना. संवसाराच्या आशेन पाटी पळयली, संवसाराक घुवन पळयल्ल्या लोटाच्या बायलेचें नांव ह्या बायबलान दिलां गी? दिवना. ह्या पितांबर नाजूक सणी वस्तुरां न्हेसून दिसान दीस गम्मत पार्ट्यो करतल्या ग्रेस्त मनशाचें, देवाक सोडून ग्रेस्क्यान दादोशी करतल्या मनशाचें नांव बायबलान बरयलां गी? तांची नांवां जिविताच्या बुकांतली खाण सोडल्यांत, बरोवनात. देखून जेजून ताच्या शिसांक सांगलें, तुमी संतोष पावा आनी उल्हास पावा, कित्याक तुमची नांवां जिविताच्या बुकार बरोवन आसात. आज मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुका आनी म्हाका एक बरी देख दिता बायबल. कुडी प्रमाणे, संवसारा प्रमाणे, खोट्या प्रमाणे, खोट्यापणांत ह्या देवाक सोडून आमी ग्रेस्क्यान जियेताना आमी देवाच्या राजा लागीं नाव. आमी जायतीं पयस आसा देवाच्या राजाक. देखून हिंदींत एक बरें उतार आसा, हात पकडना है तो ऐसा पकडो हमेशा के लिए हाथ नहीं छोड़े, साथ नहीं छोड़े म्हणून. हात पकड़ना है तो ऐसा हाथ पकड़ो जिंदगी भर हमेशा साथ नहीं छोड़े. तो देव मात्र एकलो वय मू. तसलो हात आमचो धरता कोण? देव मात्र आनी कोणी ना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें, आमकां खाण आनी पिवण दिता, देवाचें उतर दिवन आमकां पवित्र आत्म्याचो सांगात दिता, तो हात मात्र न्ही. आमी म्हणटा न्ही, सांडीत गी एका वय नेण्ट्या बाळाक आपल्या, सांडीत गी एक नेण्ट्या बाळाक आपल्या, आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना. आमची सोबाई आमकां सांडटेली, ग्रेस्के आमकां सांडटेली, आमच्या आवक आमकां सांडटेलें, आमची सैरीं देरी ती सांडटेली, कांयच उरचें ना. पूण ताजो सांगात मात्र आमकां उरतलो. पूण ह्या कुड्ड्या संवसारांत जियेतना मात्र आमकां तें कळना. ह्या दैवीक उजवाडांत आमी येतना, पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना खाली उतार आयकतना मात्र आमकां हें समजता. परत आमी संवसाराक गेल्या हें आमकां समजना मोगाळ बाबा भयण्यानो, तें आमकां समजना. तुमी हांगा आयल्यात वय मू, पयस पयस जावन तुमी आयल्यात वय मू, घर कामां राटावळी सोडून तुमी येतात, हर एक हप्त्यान तुमी येतात वय मू. त्याग आसा. मागणें करतात, रेत्यो करतात, देवाचे उतार वाचतात, आयकतात, घराय मागणें करतात वय मू, वय की न्ही? करतात गे मागणें, बेश्टे न्हिदतात गे जेवन. तशें पळय, आमी सुवार्थेक कान दिता, दान दिता, मान दिता, सगळें आमी करता वय मू. कित्या खातीर तुमी करतात हें सगळें? तुमी कित्या खातीर करचें? कित्याक हांगा मागण्याक येतात? कित्याक रितेरीक येतात? कित्याक तुमचो त्याग आत्मीक जिवितांत तुमी ह्यो दितात? कारण कितें? कसलो उद्देश कितें तुमचो हांगा येवचो या आयकोनचो? संवसारांतून आमी विंगड केल्या, मेकळे जाल्या, उद्देश कितें? आमी उद्देश आसा गी? पळया, देवाचें उतर म्हणटा, आमचो उद्देश कितें गी म्हणून. आमी आज संवसारांतल्यान कुटुंबांतल्यान विंगड ह्या सुवार्थे फाटल्यान, मागण्या फाटल्यान, रेतेरे फाटल्यान आमी कित्याक, उद्देश कितें गी म्हणून देवाचें उतर जाप दिता. ऐका, रोमन चॅप्टर 8:29 आमी आयकुया. रोमांकारांक बरयलें पत्र बसवार 8:20-9 ऐका. सांका विसरून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला. आमचो उद्देश कितें? कोणाच्या सारक्याची जावंक? आमचे मागणे, आमचे रेतीर, आमचे त्याग मोगाळ भावा भयण्यानो, ताज्या पुता सारकी जावच्या खातीर असल्यार मात्र ते आमकां फळ हाडटा. आज म्हजो उद्देश कितें येवचो? हांगा देवाच्या उतरां दिवचो उद्देश कितें? ताजो पूत कोण?
जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा उडली पाद्र्याबान सांगलें इस्रायल परजेक 40 वर्सां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतले मैजेन सुटयले वय मू पण सोम्यान आमकां खंयतान सुटयला निरंतरी त्या पथकांच्या कोंडांतले ताजें रगत व्हरून तुका आनी म्हाका कितें केलें सुटयलें मुगाळ बाबा भयण्यानो इजिप्ता त्या परजेक सरेस्पर देव कुपाचो आनी उजवाडाचो खांबो जावन राती दिसाक आदार दिलो पूण तुका आनी म्हाका पवित्रत्व सदांकाळ ताणें तुज्या आनी म्हज्या भितर आनी सांगाता दोर लागीं दवरूं ना सदांकाळ त्या आत्म्याचो आदार सदांकाळ ताणें ताज्या आत्म्याचो आदार दिलो पळया पुता सारकें जातना फायदो आसा की ना कितें फायदो आहा पुता बरी जाल्यार तुका कोंड ना ख्यास्त ना जडती ना उज्याचो सरोवर ना तुका आनी म्हाका पुता बरी जाल्यार सर्ग आसा देवदूत आसा जेजू आसा मातने ह्या भवार्थी लोकांचो आदार आसा सांगात आसा मागणें आसा गेल्या त्या शनिवाराय फादर जेरीन सांगला तुम्ही जेजू सांगात आसतना भावार्थी लोकांचो आदार आसा भावार्थी लोकांचे मागणे तुमकां आसा देवदूतांचो आदार आसा हें पुरा जेजू सांगात आसतना आसा पुता सारकें जाताना आसा जाल्यार जायत्यांक आमकां ताजे सारकें जावंक आमकां आणखी मनां आमी करिना आणखी आमची मनां पाद्र्याबान सांगल्या बरी त्या संवसारांत वडटात कारण कितें तेंय सांगलें पाद्र्याबान आमचे गुन्यांक वळखून मनां नितळ करून ताची खरी वळख जाल्ल्या शिवाय आमी संवसाराचो पाठ करूंक ताका पाटलाव करूंक जायना हें सत जावन आसा मुगाळ भावा भयण्यानो आमी आणखी त्या पयशां फाटल्यान आणखी आमी त्या ग्रेस्त्या फाटल्यान आणखी आमी त्या रिती रिवाजा फाटल्यान आणखी आमी ताजे सारकी जावंक फाटी सरते आसा बाबा विक्रमान बरें हें सांगलां सकाळीं आमकां न्ही गी कोणी संवसारांतलो एक मनीस चुकोवन पडलो या वायट केल्या म्हळ्यार आमकां तितले बेजार जायना खंत जायना म्हटलें ताणें जेजू सांगत आसलो वायट जालो या चुकोवन पडलो म्हळ्यार खंडीत मना बेजार जाता की जायना कशें सांगलें ताणें आनी कारणय सांगलें कितें म्हणून ताणें म्हटलें इंजन कितलेंय सामा करा गाडी मुखार वचना पेट्रोल कितलोय घाला गाडी मुखार वचना कारण कितें पळय बॅटरी गेल्ली कशी सांगतात पळय बॅटरी गेला म्हणून बॅटरी गेला अंतस्करण मेला अंतस्करण आमकां ती कितें सोम्या बरी जायची म्हूण सांगना सांगचें बंद कर सोडलां म्हणलें ताणें हें सर्गीत हांव आयिल्लें बेसांव मोगाळ बाबडे त्या बेसांवा सांगात आसचें त्या बेसांवा सांगाता जियोवचें आनी त्या बेसांवा सांगाता निमाणें बापा सवे वचून एक जावचें आमकां तें भाग तुका आनी म्हाका दिला हें वर्त्या पोवणें तुका आनी म्हाका दिलां जेजू सारकें आमी जायचे जाल्यार पुता सारकें जायचे जाल्यार ताच्या मोगांत आमी रावंक वसा गिना जुवां उत्सवान जाल्या वसर 15 नवी वळ सांगता आमी ताच्या मोगांत रावाचें म्हणटा केदाळारी जावं पूण आमी संवसारांत आसा घरांत आसा खंय आसूं आमी ताच्या मोगांत आसा जें म्हणटा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 9 ऐका जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावच सकाळी बरो दाखलो दिलो न्ही त्या पत्की स्त्रियेचो चुकून पडलेली वय पत्की वय पूण तांच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे नियमा प्रमाणे सगळ्या लोकांक तिका कितें करीचे फातर उडोवन जिवेशी मारूंक आसा पूण ताणें एकच एक फातर तिच्या आंगार पडूंक जावना कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या मोगान तिका कितें केल्लें रेवड घाल्लो म्हणलें मोगाळ भावा भयण्यानो ताजो मोग तुका आनी म्हाका रेवड घालतना संवसारांत ती खंयची सकत त्या रेवड घाल्ल्या भितर येवंक साध्य खंडीत ना साध्यच ना ताज्या मोगांत आसतना तो असो आमकां रेवड घालता अशें आमकां प्रोटेक्शन दिता अशें तो आमकां सांबाळटा कांयच भितर येवंक साध्य ना आज सारकें कळा जे तुका आनी म्हाका जेजूचो मोग म्हळ्यार कितें गी म्हणून रेतेरीक इश्टा खातीर न्हय त्या मोगान तुका आनी म्हाका आपोवन हाडिजे कोणें आपोवन हाडिजे रेतेरीक त्या मोगान तुका आनी म्हाका वण हाडिजे मोगाळ बाबा भयण्यान मोगाळ भाबडीन आमी सारकें जाणा तेजे आमकां आमचो मोग मेळटाना मात्र सोम्यांचो मोग न्हय आमचो मोग संवसारांत चुकलो जाल्यार चुकोन गेला जाल्यार आज तुवें आनी हांवें सोम्याच्या मोगांत येजे ते भयण दिप्ती वय मू पाद्र्याबान सांगलें न्ही गे म्हाका वर्तो संतोश त्या भयणीच्या भावार्थाचेर वर्तो संतोश म्हाका काल सगळी शिकोण ती हांसोन हांसोन सगळो दीस हांसोन हांसोन एक दोळ्यांत दूख नासतना काळज जावन तिच्या संतोष भरला मोगाळ बाबडीनो आनी तिजो पती थंयसर एमर्जन्सींत ICUंत स्वास काडूंक जायनासतना पाद्र्याबान सांगलें गळ्याक बुराक काडूंक पडोवंक पुरो म्हटलें वय मू जाल्यार त्या भयणी ते खंत ना
हो जेजूचो मोग दाखयता संवसारांतले खंयचेय कश्ट म्हाका जेजूच्या मोगांत विंगड करूंक सखानात. म्हज्या पतीचें दूख या म्हज्या भुरग्याचें मरण जाल्यार खंयचेंच म्हाका सोम्यांतून पयस करूंक सखाना. अशें असल्यार मात्र मोगाळ भाव भयण्यान वो मोग तुका आनी म्हाका हाडटा. त्या वेळा आमी ताज्या पुता सारकी जाय जाल्यार पयले ताज्या मोगांत रेवोड घालना. ताज्या मोगा खातीर आमी जियेल्यार मात्र ताज्या पुता सारके आमी एक दीस जातले. हांव नाजाल्यार आमकां जावंक जायना. आमकां संवसारा बरी करतले जायते आसात गिनात. आमी हांगा एक दीस मात्र उतार आयको घेवचें. 6 दीस आमी संवसारांत आसात. जायते जाण तांचे सारके जावंक आमकां प्रयत्न करतले आसात गिनात. कितले जाण आसात पळया. ताज्या मोगांत आसतानाय आमकां कश्ट येवून जमून कांय आसा गी ना येतात. ताज्या मोगांत आसतानाय कश्ट येतले, विघ्नां येतली, आनवार येतली, पिडाशिडा येतली, सगळें आसतलें. पूण तो सोंसूंक करपा दिता गी दिना, खंडीत दिता. एका तरणाट्याचें एक फावटी मोबायल कोणेंय चोरून व्हेलें. मोबायल तरणाट्याचें कितें जालें? चोरून व्हेलें. आतां तुमी चिंता ह्या काळार कोणाचे मोबायल चोरून व्हेले म्हणल्यार तो अर्दो मेल्ल्या बरींच. या ताजो अर्दो संवसार काबार जाल्ल्या बरींच. वयगी न्ही. पुरा जीव आतां खंय आसा? तुमचें पूर आसलें खंय भरून दवरलां? मोबायलांतच आसा. आतां मोबायल कोणाचे रिपेरीक दिले म्हणल्यार कोणी आमचो मोगाचो मनशाक आयसीयून दवरल्या बरींच म्हूण चिंता. घडी घडी आयसीयून आसल्यार आमी फोन करून विचारता कसो आसा, भायर येयलो की, बरो जालो. मोबायला घाला की आमी तशें जालें की तें ना जाल्यार आमकां कांय जायना. तशें एकल्याचें मोबायल कितें जालें? चोरी जाली. ताज्या इश्टांनी सांगलें वच पुलीस कंप्लेंट दी म्हूण. सोदले पुलीस कंप्लेंट दिलें. पुलीस कंप्लेंट दिवन भायर येताना कोणें ताज्या बायक चोरून व्हेलें. बायकार गेल्लो. बायक ना तिशेन मोबायल ना इशेन बायकीन. आतां कितें करचें? ताज्या इश्टांक परत्यान मेळ्ळो अळे सायबा मोबायल गेला म्हण कंप्लेंट दिवन गेलो. हांगा बायकी घेवन गेले. आतां कळली परिस्थिती. इश्टांनी सांगलें आनी कांय वाट ना, एकच वाट आसची. देवा लागीं माग. कोणा लागीं माग? देवा लागीं माग, जेजू लागीं माग, दिंबेर पडोवन माग. मोबायली दितलो, तुज्या बायकी दितलो म्हणटाना ताणें म्हणलें खंडीत हांव देवाळाक गेल्लो, इगर्जेक गेल्लो, दिंबे पडोर मागलो, मागोनी आयलो. म्हजे पांय पळय तें तो भायर येतना चप्पा लायनात. कश्ट येतात वयल्या वयर. ताज्या मोगांत आसतानाय, ताज्या लागीं मागोवंक येतानाय, ताज्या संबंदांत आसतानाय कश्ट येतले, दुस्मान येतले, विघ्नां येतले. पूण आमी भिवची गरज ना मोगळ भावा भयण्यानो. म्हाकाय कश्ट आसात, म्हाकाय दुस्मान आसात, म्हाकाय पिडा आसा, सगळ्यांक आसा. पूण ताज्या मोगांत आसतना तो सोंसची कृपा तुका आनी म्हाका खंडीत दिता. आनी ताज्या मोगा खातीर पळयात ऐका आमी आयकुया जोबाचो बुका वस्वर 22 ओळ 24 वाच. जोब 22 वर्स 24 वाच आयकुया आमी. तुझे भांगार धुळींत उडयशी जाल्यार, तुजे भांगार तूं उडयशी जाल्यार, आणि ओफिराचे शुद्ध भांगार हां. वाळांतल्या फातरामध्ये घालची जाल्यार, भांगारी उडयची, शुद्ध भांगारी उडयची. हेजे म्हाका पळया कितें उडयची? बायबल. पळया मोगाळ बापडा आमी जायत्या फावटी येवन न्ही गे आमी मोलादीक वस्तू देवा लागीं मागता गे मागाना पळय की न्ही. हर एक दुर्बळी देवळांत येतात. सोम्या म्हाका ग्रेस्त कर म्हणटात, ग्रेस्त काय तो दिता. ग्रेस्तांय देवळांत येतात आनी म्हाका सूख दी म्हणटा. थोड्या ग्रेस्तांक ग्रेस्त आसा पूण सूख आसना. सूख दी म्हणटा तो सूखय दिता. मोलादीक आमी घेता गे ना देवा लागीं मागून. देव दिता की दिना. आतां हांगा भांगार म्हणटाना कितें तुका मोलादीक आसा पळय तें आमी सोम्या खातीर सोडीची. आतां ह्या सगळ्या संवसारांत भांगार म्हणल्यार मोलादीक वयगी न्ही. हर एक देश कशे उबे आसात? भांगाराचेर उबे आसात. हर एका आतां आमचे रिजर्व बँक करन्सी प्रिंट करता खंयच्या वयर? भांगारा वयर वयगी न्ही. हर एक देश भांगाराचेर आसात. हर एक बिजनेस भांगारा वयर चलता. नोट करन्सी भांगारा वयर प्रिंट जाता. हांगा मोगाळ भावा भयण्यानो पळया भांगार म्हळ्यार मोलादीक. तुका कितें मोलादीक आसा तें तूं सोम्या खातीर सोडताय जाल्यार, ताजो त्याग करताय जाल्यार म्हणटा हांगा देवाचें उतर. आज आमकां काम, आमचे बिजनेस, आमचे राटावळी आसूंक पुरो, आमकां तें मोलादीक जावंक पुरो. ताज्या परस चड तुका देव मोलादीक जाता जाल्यार. फुडोली पाद्र्याबान सांगलां मैचेक कशी देव कितें दिता? वळख दिता. हांव देव अब्राहमाचो, हांव देव इजाकाचो, हांव देव जाकोबाचो म्हळ्यार तेणी समजाची. स्टेप बाय स्टेप दिता. अब्राहमा विशयान समजना व्हडना, इजाका विशयान समजून घेया. इजाका विशयान ती तुमकां समजना, मैजे विशयान समजा. 40 वर्सां ती परत जाता आसली हांवें राखलां, पोसलां, सांबाळलां. खंयच्या रितीन देव वळख दिता पळया. दिता की दिना? तुमकां वळख जाल्या की
त्या खऱ्या रायाची ओळख जाताना भांगारी मनीस उडयता, पैसे मनीस उडयता, ग्रेसखाय मनीस उडयता. ताजी ओळख जाय नासतना कांय आमी उडोवंक जायना. मैजेन मावांक सोडलें, बकऱ्यांक सोडलें, ताज्याच बायलेक जिप्पो राखी तो सोडलेलो कित्याक खऱ्या देवाची ताका वळख जाली देखून संवसारी संबंध ताणें उडयलो आनी ताणें सोडलो. ही वळख तुका आनी म्हाका जाताना मोगाळ भावा भयणीन हो संवसार आसा पळय 4 दिसांचो तुका आनी म्हाका सूख दिना. तुमी म्हाका सांगा, एक सवाल विचारता तुमकां, ह्या संवसारांत सुखी मनीस कोण म्हणून म्हाका सांगा. कोणी म्हणी सांगा पळय, सुखी मनीस म्हणल्यार कोण? सुखी म्हणल्यार संतोष म्हणटा न्ही, हॅप्पी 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 मॅन गी. हां, संतोष सुखी मनीस कोण? मस्त आसा. आतां हांव सांगता म्हज्या हिसपार, कोण डॉक्टराक आनी लॉयराक सोदून वचना तो सुखी खंय. डॉक्टराक सोदून वचना आनी वकिलाक सोदून तो सुखी. आनी कोणाक पोलीस सोदून येना तोय सुखी. कोणें सोदून येवं नजो, हां तोय सुखीत. तुमच्या मध्ये कोणी आसा ती अशें असल्यार तुमी चिंता ना जाल्यार आतां हांसो आमकां हर एका घरांत ती आयकता. संतोष हर एका घरांत आमच्या शेजाऱ्या घरा आमकां संतोष आयकता, पूण तो संतोष ताजे मूळ सोदून गेला तो संतोष खरो संतोष न्हय. हांवें एका शिकोवण्याक सांगिल्लें, शेजाऱ्या घरा घोव आनी बायल आसात, रात दीस 24 वरां घोव बायलां हांसोनूच आसचें. संतोषच संतोष, हांसोनूच आसचें. कुशीच्या घरच्यांनी विचारलें, न्ही सायबा तुमी घोव बायलां इतली वर्सां हांसोनूच आसता, तुमचें राज कितें गी? पूण हांसो अय्या हांसो खंय ताण म्हणटा ना. ताणें घोवान सांगलें कळ्ळें, म्हजी बायल म्हाका वांडो उडोवन मारता. लडे झगडें जाता वांडो उडोवन मारता. लागल्यार तिणें हांसचें, लागना जाल्यार तुमी म्हळ्यार हांसोना तशेंच लागोन आनी उडयल्लो. असलो संतोष जायत्या घरांनी आसा. आमी एक उडोवन घेता, तुमकां कळटाय. एकलो चेडू ताच्या लवर आसलें, बारी लवर म्हळ्यार कळटा न्ही, मोग करतलें चेडू. चेडवाक ताणें फोन केलें खंय, हॅलो कशें आसा सायबणी? चेडवान म्हळें बरें आसूं. कशें आसूं? बरें आसूं. पाड आसूं एक दीस मोरोंक आसा न्ही गी म्हणूंक लागलें. न्ही अशें कित्याक उलयताय सायबणी? अशें तो म्हणूंक लागलें. परत्यान आनी विचारलें, न्ही भलायकी कशी आसा सायबणी? म्हणटाना भलायकी बरी आसूं दी, पाड आसूं दी, एक दीस मोरोंक आसात न्ही गी, एक दीस मोरचें न्ही गी. अरे आजी आनकी तकली पाड जाली. परत्यान विचारलें, न्ही सायबणी कॉलेजांनी पळय कशी चलता? लच्चार शिकोवन पळय कशी चलता? बरी चलोवन दी, पाड चलोवन दी, लच्चारींक आसूं दी ना आसूं दी, एक दीस मोरोंकूच आसा न्ही गी. अरे कितें उलयल्यार हे मोरचेंच उलयता. निमाणें आनी इल्लेशें दुसऱ्या टायपार न्ही हांवें कित्याक फोन तेजे मोरचेंच उलयता. हांवें कित्याक फोन केल्लें गी म्हणल्यार आमी लास्ट वीक थंय बंगाराच्या अंगडीन गेल्ले पळय, तुका एक ती ब्रेसलेट मस्त पसंद आयिल्ली, हांवें पयशे ना मागीर पळया म्हणलें. ती ब्रेसलेट हांवें घेतला म्हणून की वय गी घेतलाय गी, खंय मेळचें? खंयच्या हॉटेलांत मेळचें, खंयच्या बिचांत मेळचें म्हणटाना आनी म्हणलें खंय हॉटेलांत मेळ या बिचार मेळ. कशें जाल्यार रे आमी मरचेंत न्ही गी. भांगारा खातीर मनीस मरता, पूण भांगारा परस व्हरतो एकलो आसा पूण पादजेरीन आमकां दाखयला की दाखोवना. आतां आमकां हे भांगार उडोवचें रुपये उडोवचें म्हणून आमकां इल्लें खंत जाता जाल्यार मोगाळ भावडीनो हें लॉकडावन आयिल्लें, कोवीड-19 आयिल्लें, लोकांनी दुडू उडयला गी उडोवना उडयला. ते इटलीन तांणी तुमी पळोवंक ना गी, तो दुडू आसोनी कामाक येवना. मुखार अशे दीस येतले, उगडापणाच्या बुकान तें आसा उगडापें जातलें एक दीस, लोक उडयतलो म्हणून बरयलां बायबलांत. भांगारी उडयतलो, रुपये उडयतले, दुडूय तो उडयलो. कित्याक तुमचें भांगार, तुमचें रुपये, तुमचो दुडू तुमकां राखूंक सकना म्हण एक दीस देव दाखयतलो जिवें जिवें मोगाळ भाव भयणानो. आज आमकां तें मोगाचें जालां. एक दीस ताका ताजेर मोग आमचो आसचो ना, एक दीस ताका मोल आसचें ना ह्या संवसारांत. तसले दीस येतले, येवंक कांय वेळ ना. पूण मुखली वळ आमी आयकुया, मुखार कितें म्हणटा. सर पदवेदार, तुजे भांगार जातलो. कोण तुजे भांगार जातलो? कोणे तुजे भांगार जायजे? हा तो जेजू तुजो आनी म्हजो भांगार जाताना जालो जाल्यार मोगाळ भावणीनो मागीर खंयचेंय भांगार तें तुका आनी म्हाका 24 कॅरेटा वयलें भांगार तें मागीर ओपिराच्या शुद्ध भांगारा प्राशी तें मागीर व्हरतें वय गी न्ही. उडोली पाद्र्याबान सांगलें, तुमी चित दिला बरी आयकलां तुमी. पयलें कशें नितळ करचें? दावीद रायकालें तें हिशोब. पयलें हिशोब वय मू. हिशोबान नितळ जायना जाल्यार मागीर कितें म्हणलें? खुरीस वय मू.
कुर्सांनी नितळ जाय नाल्यार कितें करीचें आतां म्हणलें. मागीर सीदा कुर्सार मान सोडिचें आनी कितें करीचें. एकच वाट आसची. कितें करीचें कुर्सार. तीच वाट आसची. मागीर हिसोबा नितळ जायना म्हण खरीच कुर्सांनी नितळ जायना जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो आमकां हें देवाचें उदार दिवन दिवन भांगरा प्रस्तो व्हरतो जेजू आमकां ताजे बरी जावंक आनी तोच आमचें आसता. परण्या सोडल्यान ती तुमी वाचलां जाल्यार लेवी कुळयेच्या याजकांक सरेस्परा देवान कितें सांगिल्लें. तुमकां ह्या प्रत्मेंतल्या भुंयत वांटो ना हांवूच तुमची आस्त म्हणले मोगाळ भावा भयण्यान. ते लेवितांक म्हाका सांगलें पूण आतां आमकां हर एकल्यांक देवाचें उदार नव्या सोडल्यान ते सांगता जेजूच आमचें भांगार जेजूच आमचो आस्त मोगाळ भावा भयण्यान. तो तुका मेळ्ळा जाल्यार सगळें तुका मेळ्ळां. ताका तुवें होगडायलें जाल्यार सगळें तुवें होगडायलां. हें भांगार मेळटना मागीर संवसाराचें कांय आमकां नाका. कांय आमकां लागना. कांय आमकां कांय करूंक सकाना. देखून बाबा विक्रमानी सकाळी तो उल्लेख केलो. आंगाची लज अड्डिना पूण थंयची लज आमकां ती निमाणी एक लज आसा ती सासणांची लज एक दिसाक न्हय. त्या बाबान बरो उल्लेख केलो. कोणी तुजें पाताक डायरेक्ट दाखोवन दिता कोणी तुजे गुन्यांक तुजे दोळ्यार मुस्कारार दाखोवन दिता ती लज तुका एका दिसाची म्हणलें वय मो. पूण मुखार एक लज आसा ती सासणांची लज मोगाळ भावा भयण्यानो ती एका दिसाची न्हय. हांवें कालय सांगलें मनीस जावन एकलो जल्माता पळय तो सासणांक जी येता तो मागीर ताका मरण ना. कुडीक मरण आसा म्हण आत्म्याक मरण आसा गी. बरें केल्ली सासणाच्या जिविताक उरतेली वायट केल्ली सासणाच्या ख्यास्तीक उरतेली आनी ती ख्यास्त ती लज एक दिसाक न्हय सासणांक तो आत्मा उज्यांत वळवळतलो. आज असलें चुकोवन घेवच्या खातीर जेजू तुजें भांगार जेजू म्हजें भांगार म्हणटा देवाचें उतर. हें चुकोवन घेवच्या खातीर न्हय. आमची दोळ्यांक दिसची जिणी आमची न्हय. हाज्या फाटल्यान एक जिणी आसा एक राज आसा एक वैभव आसा एक महिमा आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां दाखयता. तें तुजें भांगार जालां तें तुजें जिवीत जालां तो तुका मेळ्ळा मैजे बरी. आज आमी आयकलां पाद्राबान आमकां तो नियाळ दिला. सरेस्पर ताका मेळटाना सरेस्परा तूं कोण पयलो तो विचारता मागीर हांव कोण म्हूण विचारता तो वय मो. पयलें तो हांव कोण म्हणटा मागीर तो देवाक विचारता तूं कोण गी म्हणून. ओ कोण म्हण ताका गोत्ता आसा. पाद्राबान सांगलें वय मो ओ कोण मार्डर करना खुनी करना लिपोवन बसुल्लो. देव कोण म्हणटाना देव कितें म्हणटा आसा तो देवाक नांव आसाय. म्हाका नांव आसा आंध्रू. देवाक नांव ना. म्हाका नांव कित्याक आसा 50 वर्सां पयलीं आयिल्लो मात्र देखून म्हाका नांव आसा. तो पयले जावन आसा देखून आसल्याक नांव नातल्याक मात्र नांव दवरूचें. पयर आयिल्लो पळय ताका नांव दवरूचें. पयले जावन आसल्याक नांवांची गरज आसा म्हणल्यार पावता. मातेव वाचन वस्वर 16 वळ 20 आनी 6 आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26 ओडोली पाद्राबान सांगलां आत्मीक जिणेक चड लक्ष दिया आत्म्याक चड ध्यान दिया लक्ष दिया म्हणून पाद्राबान तांच्या शिकवणेंत आमकां सांगलें. तेंचो उतर जेजूय आमकां सांगता. मॅथ्यू 16 वर्स 26 वाच. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो. वा आपलो जीव पाटी घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत. पळया जीव या आत्मा होगडोन आमी सगळो संवसार जोडून घेवयेत पूण जोडलो संवसार पाटी दिवन आमकां तो जीव या आत्मा जोडून घेवंक जायना म्हणटा जेजू हांगा. पुरो आमी जोडून घेवयेत संवसारांत पूण कितें होगडायलाय पळया तें दिवन परत्यान तुका पाटी घेवंक म्हाका पाटी घेवंक जावचें ना. हें तुका आनी म्हाका आज समजल्यार पुरो. आज पळया मनशाचें चिंता कितें ताज्या लागीं आसा म्हज्या लागीं ना. तुज्या लागीं आसा मो हांवें हाडटा. तुवें हाडलें मो हांवें हाडटा. तूं इस्रायल गेलें मो हांव कॅनडा वचून घेवन येता. आज असले चिंताप आमचे पुरा जाणांचे संवसारी लोकांचे. ताज्या लागीं आसा म्हज्या लागीं ना. म्हज्या लागीं आसा ताज्या लागीं ना. हांवें हाडटा तुका दाखयता. पूण ताज्या मद्याकात जेजू हांगा म्हणटा आसा ना तें सोडा आत्मीक जिणेक लक्ष दी आत्म्याक लक्ष दी आत्मा बाचाव करच्या अशी चिंतना सुरू कर म्हणटा देवाचें उतर. जॉबान बरें सांगलें न्ही की तो आमच्या बऱ्या संवसारान जियेल्लो वय की न्हय. जॉब जियेल्लो की जियोना. कितें म्हणलें ताणें जॉबान कितें म्हणलें विणगो वावेच्या कुसव्यांतान भायर सरिल्लो विणगोन साव पाटी बेतलो देवान दिलें सरेस्परान दिलें आनी सरेस्परान वेलें मोगाळ भावा भयण्यानो. कांय ना आमी हाडूंक. आतां जॉबाच्या काळार व्हरचें अरेंजमेंट नासलें वय मो. आतां हें आसा की व्हरचें तें अरेंजमेंट ती सिस्टम बदलो ना तशीच आसा आणखी कांय प्रॉब्लेम जावना. पूण जाल्यारय आमी आणखी पयशां फाटल्यान आणखी ग्रेस्त्या फाटल्यान आणखी संवसाराच्या सुखा फाटल्यान हांगा देव म्हणटा आत्मा बचाव करा आत्म्याच्या कुशीन लक्ष दिया आत्मीक जिणी जियेया.
संसारी लोक उपवास करून पडला. उपवासाची गरज नाही, विश्वासाची गरज आमकां. देवाचेर विश्वास केल्यावर आत्मा बचाव जातलो, उपवास केल्यावर आत्मा बचाव जावचो ना. हां, हेल्थ येयलें बरें जातलें, कोलेस्ट्रॉल येयलें उणें जातलें, सरा बिली देंवन तेली वय की न्ही. हे कितें आमचें कितें आसा बळें इल्लेशें, हां, आंग इल्लें हगूर जाता तें बरें जातलें, बरेंच. उपवास केल्ल्यान कांय प्रॉब्लेम ना, चुकी ना, बरेंच हेल्थाक. पूण उपवास केल्यावर आत्मा बचाव करूंक आमच्यान या तुमच्यांनी जावचें ना, संवसारा वरवीं जावचें ना. उपवास आत्मा बचाव करची वाट न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. आज मनशाक कितें समजना. एक फावटी तरणाटे जायते तरणाटे सांगाता मेळोन तांकां पार्टी करीचे, ड्रिंक्स पियाचे आनी ड्रग्स वडीचे जागो सारको मेळोना म्हूण खंय गेले, सिमित्रेंत गेले. सिमित्रेंत कोणी आसना न्ही, थंय वचून बसून पार्टी गम्मत ड्रग्स करतना कोणी कंप्लेंट दिले आनी पोलीस आयिल्लेत. पोलीस येतना पुरो एकामेका धांवले. एसआयन म्हळ्यार कोण कोण धांवतात तांकां पुरो धरा म्हण सगळ्यांक धरले. पूण एकलो आसा पळय फोंडार वमतो फोडोन दुकां गळोवन बळा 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 रडोवन आसा. ताका एसआयन म्हण ताका एक धरनाकात, तो रडोवन आसा, ताका धरला, दुसऱ्यांक धरा म्हणलें, पुरांक धरलें. निमाणें एसआय ताजे लागीं गेलो आनी ताजे लागीं उलयलो. तूं कित्याक रडताय? हांव तांचे वाटो सोरो पिवन नातुल्लो, ड्रग्स वडून नातलोलो, हांव खोटेपण आदारना ना. हांव संजेर म्हजो बापाय सरला, बापायचें मोर्न जालें, अळे बापायक पूर्ण. हांव येदोळ पर्यंत 12 वरां राती पर्यंत थंयच रडोवन आसा. म्हजो मोगाचो बापाय म्हणलो. वैगी म्हणटाना लोव काळोखाचो वेळ न्ही, एसआयन लोव बॅटरी गेली अशी पोंडार. अशी बॅटरी घालतना तो 5 वर्साच्या भुरग्यांचो फोंड, 5 वर्साच्या भुरग्याचो फोंड पळोवन एसआय, वो तुजो बापाय गी वय न्ही, 5 वर्साचो भुरगो तुजो बापाय गी वय. तो पयलो 5 वर्सां पयलीं तो मेल्लो, मागीर हांव जल्माल्लो. हां, अशें संवसाराक चिडकल्ल्या मनशाक आसा पळय खंयच्या रितीन तुवें नेवें फाटीं हाडूंक भारी कश्ट. आज आमची उतरां कितें, आमचें उलोवणें कितें? खंयचे मोबायल आसा तुज्या लागीं? म्हज्या लागीं हें आसा. तुज्या लागीं खंयचें लॅपटॉप आसा? म्हज्या लागीं हें आसा. तुज्या लागीं कितें आसा? म्हज्या लागीं हें आसा. तुज्या लागीं कितें आसा? आज हेंच आमचें उलोवणें. तुमी कितें उलयतात पळय, आमचें उलोवणें कितें आसा? संवसारी उलोवणें. एक दीस आमी हांगा येवन जेजू जेजू जेजू, मागीर भायर वयताना आमी तुज्या लागीं कितें आसा? घर कितलें? कार खंयचें बूक केलाय? तुमी थोडे अचानक ग्रेस्त जावचे मनीस आसा, तुमी थोडे अचानक ग्रेस्त जाता संवसारान, तांगेर वसा आनी तांकां विचारा सोपा खंयच्यान सोपा सट्टो बरो आसा खंयच्यान हाडले? 70,000 सट्टाक. फटाफट तो मोल सांगून सोडता. कार बरी आसा कितलें? 22 लाख दिले. टीव्ही बरी आसा कितली? ती खंय सरी मेळना, 1.5 लाखाक हाडला हांवें. आज आमचें उलोवणें हेंच. तुमी कोणाचेय घरा वसा, मागणें करीजे, उतार आयकाजे, आत्मीक जिणी जियेजे, संवसाराचे त्याग करीजे. तुमकां कोणी म्हण अशें सांगतली मेळटली गी? मेळ्ळ्यार भारी उणें मेळटली वय. मग कोणी मालगडी आसात मुल्यार बसून आसल्यार पुता मागणें कर रे पुता. कोणी म्हातारी प्रायाची आसल्यार ती सांगतली इल्लें मागणें करा, इल्लें देवाची वळख घेया, इल्लें भक्तीपणान जिये म्हण सांगतली वय. मग पूण आज संवसारी लोक कितें उलयता? आत्म्याच्या बाचाव्या विशयांत उलयता गी, ह्या कुडीच्या दोस्क्या विशयांत आमचें उलोवणें आसा. आमी चिंतून पळोवंक जाय मोगाळ बाबा भयण्यानो. बाप आपयते आसा, आत्मीक रितीन आमी तयार जावंक आसा. वडोली पादाचेरीन सांगलें तांच्या शिकवण्यांत पवित्र आत्मो सगळ्यांक जायचे, पूण ती आत्मीक जिणी जिवंक कोणाक की सगळ्यांक जायची. स्वर्ग सगळ्यांक जायचे, मरोंक कोणाक जाय सांगा? सगळ्यांक स्वर्ग जायची. बरें सगळ्यांक जायचे, पूण वायट सांडूंक कोणाक जायची? बरें कोणाक नाका न्ही, सगळ्यांक जायची. देखून आमी पवित्र आत्म्यान भरतना आमकां हे संवसाराचे कांयच ओडण्यो वडोल बाबान आमकां साथ दितना सांगलें न्ही, पवित्र आत्मा तुका देवाळाक हाडटा, जेजू चर्चीन हाडटा. पवित्र आत्मा तुका संतोशान भरता, स्तुती करूंक लायता. सांगो ना गे, ऐको ना गे. पळय त्या बाबान कशें सांगलें आमकां. पवित्र आत्म्यान आमी भरतना मात्र आमी आत्म्याच्या बाचाव्याच्या वाटेर आसा. काली हांवें सांगलें, मराठी भाशेंत एक उतार आसा, जिथं देवाचा आत्मा तिथं सैतानाचा खात्मा म्हणून. खंयसर देवाचो आत्मो आसा थंयसर देवसाराची कामां नास मोगळ भावा भयण्यानो. अंत ताचो जेन्ना आमी देवाच्या आत्म्यान भरता, सक्त्यान भरता, हे उतार आमी मानून घेता, त्या दाळा मात्र आमी ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक जाता. वडोली पाद्र्याबान सांगलां, खऱ्या देवाची वळख जाल्ल्या शिवाय, पवित्र आत्म्याचो एकवट जाल्ल्या शिवाय आमी संवसार सांडूंक आनी सोडूंक जायना. संवसार पळया तुमी. पाद्र्याबानी वडोल उल्लेख केलो, खाली 40 दीस मात्र देव वय मो वय गे न्ही.
सांगायले म्हाका मागीर देव आसा गी मागीर रेत्यो नांत गी बाबा नाहीच दिला ना काल आमी उलयता म्हणलें ब्रदर आमी पळया हर एक दीस नवें ते उतार आयकून जिवें जिवें हर एक दीस देवाच्या संबंधांत हर एक हप्त्यांत देवाच्या एकवटांत आयकून आयकून आमची काळजां मनां कशी दर्याच्या तडेर रेंव ते नितळ जाल्ल्या बरी जावन आसात गिनात त्या एकवटांत असल्यार मात हांव तुमकां सांगता आतां 2 म्हयने हांव ही सुवार्ता सोडून फाटीं गेलो जाल्यार म्हाका ह्या प्रमाणे देवाचें उतर दिवंक जावचें ना जातलें गी म्हजें तोंड बांदतलें म्हजी जीब बांदतली जावचें ना म्हाका खुद्द गोत आसा हांव तुमकां हें सांगता खाली शुक्राराच्या शुक्रारा शनवाराय म्हाका येवन अशें उलोवंक जायना हर एक दीस त्या पवित्र म्हणजे एकवटांत हांव जी येता देखून म्हाका अशें उलोवंक जाता नाजाल्यार म्हाकाय सोदीचे नाजाल्यार म्हाकाय चिंतीचे नाजाल्यार म्हाकाय तयार करीचें पडटा पूण हर एक दीस ताच्या एकवटांत जी येता ना म्हाका सोदूंक ना म्हाका बरोवंक ना म्हाका तयार करूंक ना कित्याक हांव जी येता तें म्हाका उलोवंक आसा त्या आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसतना म्हाका बाबडो तो आत्मोच तुका आनी म्हाका चलोवन व्हरता त्या पवित्र बायबलांत सगळ्यां परस ग्रेस्त मनीस सगळ्यां परस चड जाणवाय जोडिल्लो मनीस कोण सलमावराय वय मू दावीद रायाचो पूत सगळ्यां परस चड जाणवाय ताजे लागीं आसली सगळ्यां परस चड ग्रेस्तकाय ताजे लागीं आसली ताज्या उपरांत कोणाकय दिवना म्हण थंयसर बरयला वय मू म्हळ्यार तितलो ग्रेस्तकाय ताजे लागीं आसली तितली ग्रेस्तकाय जोडिल्ल्या मनशान तो ग्रेस्तकाय जोडते आसलो पुंजयते आसलो रास घालते आसलो अशें जोडणं रासगाल आसता आसतना ताका एक सत उगडापें जाता त्या सलमावरायाक असलें सत उगडापें जाता की हांवें ह्या संवसारांतलें कांयच व्हरूंक जायना म्हणचें एक सत ताका उगडापें जाता आनी तें सत उगडापें जाल्ल्या उपरांत तो कितें बरयता एका उपदेशक अवस्वर 2:18 वास Ecclesiastes chapter 2:18 वास सूर्यापंदा हांवें केल्ल्या वावराच्या फळाचो म्हाका कांटाळो आयलो कित्याक हांवें तें म्हजे नंतर येतेल्याक सोडून वचोंक जाय पयलें तो रास घाल नासलो पुंजो नासलो एपडी वयर एपडी आनी काय म्हणटात न्ही आमी आतां पॉलिशी वयर पॉलिशी सगळें कर नासलो ताका एक सत उगडापें जालें हांव कितें आतां पुंजो नासा पळय तें म्हाका व्हरूंक जायना म्हणचें सत उगडापें जातेर मोगाळ बाबडे ताणें पुंजोवचें सोड सोडलें ताणें जमो करचें सोड सोडलें हें सत तुका आनी म्हाका केदाळा उगडापें जाय म्हाकाय उगडापें जालां म्हाका हांवें कतारांत कामांत आसलो 4-5 म्हजे एलआयसीचे पॉलिसी आसलो पॉलिसीक पयशे भरनासलो म्हाकाय जायत्यो म्हजी सपनां चिंतना आसलीं तें करीजे हें करीजे बांय खोडीजे कंपावंड बांदीजे वयर डब्बाल करीजे सगळें म्हजें प्लॅन आसलें जेन्ना म्हाका एक सत उगडापें जालें फादर जेरी मुखांतर हो संवसार कांय फायद्याचो न्हय हो संवसार तुका आनी म्हाका व्हरूंक जायना आमी कितें करता तें आमकां व्हरूंक हें सत म्हाका उगडापें जालां ताज्या उपरांत हांवें सगळें सोडलां सांडलां रास घालचें हें आज तुका आनी म्हाका कळीत जायचें मुखार बाबा भयण्यानो तो रास घालते आसलो वट्टू करते आसलो तुमी चिंता आज तुमच्या कितें आसा तें तुमी व्हरूंक जाता गी पाद्र्याबान जायत्या फावटी सांगलां त्या शिवराम ಕಾರಂತನ್ ಸಂಗಲೆ ಉತ್ತರ ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವ ಅವಕಾಶ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ तो जॉबाच्या कालारीना अब्रामाच्या कालारीना आतायना मुखारी आसचो ना तो अवकाश देव दिना हें सत तुका आनी म्हाका उगडापें जाल्यार भोव बरें कित्याक ताज्या उपरांतलो वेळ आमी मागण्यांक दितले हांव आत्म्याच्या बाच्याव्याक दितले हांव देवाच्या राजाक दितले हांव आनी आमच्या बाच्याव्याच्या कुशीन आमचें ध्यान आसतलें हें सत तुका आनी म्हाका उगडापें जाल्यार कितें म्हजे लागीं आसा तें व्हरूंक जायना ताणेंय सोड सोडलें मागीर रास घालचें ताका कळीत जालें आज आमी इतले रेतेऱ्यो करना देवाचें तर आयकून हो बायबल वाचून मोगाळ भावना आमकां कळीत जायची तेंतून एकांत 2 वळ वास तातूंत 1 वास उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ हो शब्द तुम्ही तो उपदेशक बूक वाचल्यार 32 पटी ह्या शब्दाचो ताणें उपयोग केला कितल्या पावटी 32 पावटी 32 पटी हो शब्द ताणें बरयला व्यर्थ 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 म्हणून पळया कोणी एका दुबळ्या मनशान हें उतार बरयलें जाल्यार कोणी हें सत मानिनात वय मू एका ग्रेस्त मनशान सगळें आपणायिल्ल्या मनशान सगळें जोडिल्ल्या मनशान सगळी दादोसकाय भोगिल्ल्या मनशान बरयलां देखून सगळो संवसार आज हें उतार सत मानता पाती येता निजायकी हें व्यर्थ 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 म्हणून तो एक दुबळो मनीस न्हय दुबळ्यान बरयला कोणी आज दुबळ्याक कितली जाणवां आयला कोणी आयकनात ताका ध्यान दिनात पूण तो ग्रेस्त वय गे न्हय तो ग्रेस्त ताजे तितले जाणवाय ग्रेस्त कोणाला कमी आसली की तितले सूख कोणें म्हणे भोगिल्लें की ताणें बरयलां तुमी तेजो आवाजवर वाचा 1-2
दोळ्यांनी पळयल्लें, काळजांत चिंतल्लें, हातांत आपडिल्लें, पांयांक गेल्लें, सगळें ताणें सूख भोगलां. पुरा कांयच ताणें सोडूंक ना. पुरा सूख भोगल्लें, सगळें सूख भोगल्लें, पुरा ताणें केल्लें, आपणायल्लें, जोडल्लें, भोगल्लें. निमाणें बरयता, ताका एक तुकडा पेंचा तर तो बरयता. हांवें कितें पुंजयलां तें म्हजें न्हय, कितें दास्तान करता म्हाका व्हरूंक जायना म्हणटेर हें ताणें बरयलें. व्यर्थाव करन आसा संवसारांत, व्यर्थाव जोडून आसा संवसारांत, व्यर्थाव रास घालून आसा संवसारांत म्हण ताका कळ्ळें. व्यर्थ हांवें 1000 बायलांक दवरलें म्हण कळ्ळें. कित्याक त्याच बायलांनी ताका देवातावन त्या सरेस्परातावन पयस केलें. मागीर कळ्ळें ताका व्यर्थ त्यो बायल्योय. आज जेन्ना आमी फोंडांत पडना, आमकां ह्या संवसारांत बोध येना. ते तुकडा पेन जाल्यार मात्र आमकां कळटा ते व्यर्थ, हे व्यर्थ, हे व्यर्थ. पूण आज तुमी हांगा बसून आयकातात पळया, हे व्यर्थ न्हय आनी तूं जिवीत आसा. हेंच उतार तुका न्ही म्हाका सर्गींच्या राजाक कोण पावयतले. इस्रायल परजेक ओडोली पाद्राबान सांगलें, इस्रायल परजेक दिल्लें तें मानना, पूण आमचें मानना हें सोम्याचें उतर आत्म्याच्या सक्त्यान भरून तस्सो पळयतो तो आमकां थंय आसा. जेजू थंय आमकां व्हरतले. हें जिवीत हें व्यर्थ न्हय. हर एका शुक्रारा शनिवारा तुम्ही येया, घरा ऐका, रातीक ऐका, दिसाक ऐका, वासा, हें व्यर्थ न्हय. हाजें फळ आसा, हाज्या बदलाक इनाम आसा. मगळ बाबा भयणानो, केन्ना हें व्यर्थ जायना. किर्तनाचो बूक अवस्वर 16-11 वळवास, साम 16 वर्स 11 ऐका कितें म्हणटा दावीद राय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. कसली भरती तो पळयती आसा? आनंदाची भरती, संतोषाची भरती. मगळ बाबा तुमच्या ते भरतीकी चुकती. आणि वडोली बाबान सांगलें, ही भरती, आनंदाची भरती तुका नेमका पवित्रत्व घेवन येता. कोण घेवन येता? पवित्रत्व घेवन येता, आनंदाची भरती. तुम्ही जाणात न्ही घ्या, परण्या सोल्ल्यांत एक प्रवादी आसलो समसाव म्हणून, वयमू. ताजे लागीं बोळ आसलें पवित्रत्वाचें, वयमू. तें बोळ खंय आसलें? केसांत आसलें. पूण तेजे एक लव्वर आसलें न्ही गे, दलिला. एक दीस थंय लव्वरा सांगात गेलो, राती रावलो, तिणें बरें हेअर कटींग केलें. ताचें बोळ खंय गेलें? पुस्का केसांत गेलें. आमचें बोळ केसांत आसा गे, खंय आसा? द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज अवर स्ट्रेंथ म्हणटात. सरेस्पराचो आनंदच आमचें बोळ. मगळ नेहमी 8-10 बरयलां, वाचचें नाका. सरेस्पराचो आनंदच तुज्या आनी म्हजें बोळ आनी सकत म्हणटा. कितलें तूं देवाक महिमा दिताय तितलो तूं बळिश्ट जाता आत्म्यान. कितलें तूं देवाक अर्गां दिताय, मानवताय, मेसवाताय, तितलें तो तुका आनी म्हाका आत्म्यान कितें करता? बलिश्ट करता, शक्तिवंत करता. देवाक दिवच्या महिमेचेर, देवाक तुवें संतोष हाडच्यांत आसा तुज्या आनी म्हज्या पवित्रत्वाची सकत आनी बोळ आनी देणी. बेश्टें दिना तो, पयशांक दिना. पळया, हे पयशे कामाक येत. म्हाका कोविड-19 पळया उगडासाक येता. हे पयशे कोणाच्या ग्रेस्त मनशाच्या कामाक येयलात गी, भांगार कामाक येयलां गी. हे पयशे आसोनी बेड्ड मेळनासतना मेल्ले कितले जाण आसात गिनात. हे पयशे कामाक येवनात, ग्रेस्ताय कामाक येवना. पळया, कोविडा टायमार आमचें घरचो ट्रेनीचो डब्बो जाल्लें गी जावना. घरां कितें? ट्रेनीचो डब्बो. टॉयलेटाक वयचें, जेवचें, बसचें, न्हिदचें. परतून टॉयलेटाक गेलो, जेवलो, न्हिदलो. घरच कितें? ट्रेनीचो डब्बो म्हणल्या बरी. तुमी एकलो एक कोणी म्हण वस्त्राच्या अंगडीक वेतलो गी, कोणी वस्त्राच्या अंगडीक वचोंक ना. पॅन्टां सेलच जावनात, पुरा हाफ पॅन्टार आसले. हाफ पॅन्टच. हांवें त्याच टायमार एक त्या दळा परा ऑनलायन हें केलें, झूम म्हणटा न्ही गे, कितें म्हणटा? झूम चलोवन आसलें. एक प्रिचाराक हांवें त्या टायमार आमी 7-8 म्हयने आमी थंयच आसले घरांनी, आयकलें प्रिचींग करता तो आयकता. अशें कॅमेरा धरून तो प्रिचींग करतलो. ताच्या पुतान इल्लेशे कॅमेरा गुंडयतना प्रिचींग करता चड्डी घालनंत. प्रिचारी आसा चड्डेंतच घरा. म्हणल्यार परिस्थिती पळया मनशाची. त्या दळा वस्तूर घेवंक ना, पॅन्टां घेवंक नात, खंयचे हाडूंक ना, सोबोवंक ना, दाखोवंक ना. आनी कितल्या जाणांची वळखूच मेळनासली त्या वेळार. ती चुकीत वैगिनिंगी म्हणून, ती वैगिनिंगी म्हणून. बंबयतान म्हाका एक फोन येयले म्हज्या आंटीचे. अंदरू भायर वचनासतना 3 म्हयने जाले. खंय कित्याक आंटी वचूं नाय? कांय घासूंक येना, पुसूंक येना. ब्युटी पार्लरां बंद, खंय वयतली? गेल्यार मागीर बाबा रिक्षानान सांगल्लें न्ही गी एका शिकवणेंत, पांयांक नाडो बांदच्या विशयांत. पांयांक कित्याक नाडो बांदताय म्हळ्यार भुताचे उपादर आसात म्हणून. ताणें म्हळ्यार की तुमचो व्हडलें भूत दिसताय. वय ब्युटी पार्लरां बंद आसल्यार आतां कितले भूत भायर येतात की कोणाक गोतू. हां, लॉकडावना वेळार तशेंच जालें. कोणाकय खांय ना, सगळें बंद. बारीक गंमत आसली. ऑनलायनीर टिचरां शिकोवन आसली वय मू. टिचरां ऑनलायनीर शिकयतात आनी भुरगे चड्डी घालून बसल्यात.
आता वयर मॅच न्ही सगळ्याला कशें येयलो न्हिदेंतलो उठलो सीदा बसलो असले दीस पळोवना न्ही तुमी आसतात घाले असले दीस आमी पळयले ह्या संवसारांत मुखार आजे की कठीण दीस येतले मनशा खातीर तुमकां दाखलो दिता आसा एटलीस्ट चड्डी म्हण आसली ती आसचे ना मुखल्या दिसांनी तसली पिडा येतली हाफ पॅन्ट दिसचे ना अशेंच म्हज्या टेबल दवरचें पडटलें आं परिस्थिती येता हांगा ही वाट न्ही हांगा संतोषाची आनंदाची वाट दावीद राय तुका आनी म्हाका सरस्परात हांव दाखयता ती वाट कश्टांची ती वाट वळवळ्यांची ती वाट लज्जेची संवसाराची हांगा जिविताची भरती आनंदाची भरती सरस्परा सांगता एक कोटाची वाट दाखयता आसा तो तुका आनी म्हाका परत ऐका ती वळ परत वाच ती वळ तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतो जिविताची वाट दाखयताय तुझे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आणि तुझ्या उजव्याक ससनाचे सुख पुरा प्रवद्या मुखांतर देव उलयला आनी इजाया मुखांतर उलोवना गी तुका तुज्या जिविताची वाट म्हणजे उतरांक तुवें चीत दिल्या रे कसली वाट तुका हांव दाखयता तुजी शांती एका न्हे बरें तुजें समाधान एका धर्या बरी हांव करूंक आशेता म्हणटा देव आनी आमी आणखी भिकाऱ्या बरी ह्या संवसारांत गुंते आसता कित्याक ताजें उतर आमी स्विकार करिनातल्या खातीर देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो स्वामी जेजू क्रिस्त एका ग्रेस्त पिशाची वापार सांगता कोणाची ग्रेस्त लुका सवंजेला वसर 12 वास बाबा 12-13 ऑनवर्ड्स तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस वांटेकन दिवंक म्हज्या बाबाक सांग ते हेडिंग वाच कितें म्हणून एक ग्रेस्त पिशाची ओपार कोणाची वापार ग्रेस्त पिसो ग्रेस्त जाल्ल्यान चूक आसा गी सांगा ना वैमू पूण पिसो जाल्यार अब्रामी ग्रेस्त मनीस वैमू देवान ताका पिसो म्हणलें गी कितें म्हणलें इश्ट म्हणलें कित्याक ग्रेस्त काय आसूं न्ही सरस्परा सांगाता अब्राहम जियेतलो हांगा पिसो कित्याक म्हणला म्हळ्यार ग्रेस्त काय सांगाता मात्र जियेता देवाक ताणें सोंड सोडलां तसल्यांक पिसो म्हणटा संवसार तसले पिशे आतां जायते ना ती मोगाळ भावाबडीनो ग्रेस्त काय जोडच्यान चूक ना ग्रेस्त काय आपणाच्यान चूक ना पूण त्या ग्रेस्त कांयच तुतून जियेताय सरस्पराक सोडन ती जावन आसा चूक ते दळ आमकां पिसो म्हणटात अब्राहमाक देवान पिसो म्हणलें गी जॉबाक पिसो म्हणलें गी दावीद रायाक पिसो म्हणलें गी ना ग्रेस्त काय आसून ताजे सांगाता कोण जियेले ताजे एक कोट आसले तांकां पिसो म्हणोना कालच्या दिसा बाबा विक्रमान ते उल्लेख केलो देव कोणाक पिसो म्हणटा गी म्हणल्यार आमी तकली पाड जाल्यार पिसो म्हणटा वैम कोणाक म्हणे देव तकली पाड जाल्यांक पिसो म्हणना ताका वळखा नातल्यांक तो कितें म्हणटा देवाची वळख नातलेले पिशे ताका वळखा नातले पिशे ताच्या मोगांत जिये नातले पिशे म्हणटा हां आतां वास 13 तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो पळय आतां चित दिया जेजू थंय सुवार्ता परगट करना आसा अशेंच देवाचे उतर दिवं आसा ते माहोल ह्या माहोलाक आमी आतां सरी करया जायत गी जेजू आतां सुवार्ता परगट करना आसा हेंच माहोल ते बसून तुमच्या बरी आयकोन आसात आतां आयकोनच्या बदलाक एकल्याची जीब पळया कितली लांब जाता पळया मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिवंक म्हज्या बाबाक सांग जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला आतां असल्या मनशा पैकी हांगाय कोणी आसूंक शकता आतां तुमी आयकोन आसात वय मू देवाचे तर आयकोंक आयल्यात पूण तुमचें मन खंय गी घरांत गी जाग्यांत गी वांट्यांत गी आनी खंयच्यांत गी आसूंक पुरो हांगा तो सेम मनीस हांगा तो सुवार्ता आयकोंक आयला जेजू देवाचे तर दिते आसा पूण मदेंच ताका रावोन आजी सवालां आमकां कितें कर दिजे वांटे कर दिजे ताका सुवार्थेचें पडोवन वचना देवाच्या उतराचें पडोवन वचता ताच्या मोतीन कितें आसा तो वांटो मेळयल्या शिवाय हांव सोडिना तेंच तर घेवन बसला तो वांटो मेळाची आतां वांट्याचे विशय आमी कोणा लागीं सांगल्यार जाता गी तुमी म्हाका सांगा आतां हांव हांगा देवाचे उतर दिते आसा मोदे उबे रावन ब्रदर म्हज्या घरा एक वांटे कर द्या तें म्हजें काम गी सांगा न्ही ब्रदर आमकां सैरीक जायचें म्हण तें म्हजें काम गी आज आमकां कोणाचें काम कितें म्हण समजना मोतेंच आयला देवाचे उतर आयकूंक पूण मोतींत जागो घेवन आयला भावाक घेवन आयला वांटो घेवन आयला जावंक पुरो कितें गडबड आसा गी घरा तें पुरा मनांत घेवन आयला ताचे भितर देवाचे उतर वसात गी ही सुवार्ता ताका कळीत जायत गी या जेजू सारको जावंक ताका जायत गी अशें जाल्यार मनांत आमी घेवन आयल्यार देवाच्या पुता सारकें जेजू सारकें जावंक जायत गी जायना मग आमचे मनांत देखून बाबा विक्रमान आमकां सकाळीं देवाचे उतर दिलां तुमचे मनां कितें जायचे
पयलीं नितळ जायचे, तयार जायचे, आयकूंक तयार जायचे. एक वारा पयलें सांगा येवन स्तुती आराधन करन आमची मनां आमी तयार करून घेवची. आनी उतार उलोवंक सुरू केलें म्हणटना कांयच सवालां नात, कांयच चिंताप ना. तें खाली उतार आमी मोतींत, दोळ्यांत, कानांत, काळजांत आमी बाळगून दवरून वचाची. आमकां तुमकां एक काणी सांगता धाकटी. एका बापायक 2 पूत आसले. कितले पूत आसले? 2. बापायक मस्त बेळ्यान जालें, मस्त धानी जाली आनी पुरा धानी गाद्यांतच रास केली. गाद्यांतच 2 वांटे केले 2 पुतांक. बापायन सारके 2 वांटे केले. एक पूत आंकवार आनी एक पूत काजारी, बायल भुरगीं आसात. बापाय वांटे करून दोनूय पुतांक सारके वांटे करून दिवन तो घरा गेलो. पूत दोनी पूत आसात, एकल्याची बायल भुरगीं आसात. तो बायल काजारी पूत आसा पळय, बायल आनी भुरगीं आसलें. ताणें आनी एका भावाक सांगलें, भावा तूं तिके हांगा राव, तिके पळय, आमी सगळीं वचून जेवन येता म्हणून हॉटेलाक वचून. ते दोळे तूं राक म्हणून. वो बायलेक भुरग्यांक घेवन जेवंक गेलो आनी वो हांगा एकलो राखोवन आसलो. राखोवन आसतना त्या भावाच्या मोतींत एक चिंताप आयिल्लें. पळय म्हज्या बापायन दोगांकी सारके वांटे कित्याक केल्यात पूण म्हाका समजना. जाल्यार बापायक सांगूंक जाता पुतान, बापायचो अधिकार पळया. सारके वांटे केलात. हांव आनकी आंकवार आसा, म्हाका कित्याक समासमा वांटो दिला. तो भाव काजारी न्ही गी, ताका बायल आसा, भुरगीं आसा, ताका खर्च आसा, ताका वांटो चड दिजे आसलो. म्हज्या पप्पान कित्याक अशें केलें म्हण सांगून मोतीन चिंतून तो व्हडलो भाव जेवण करून येवच्या भितर हाणें कितें केलें, हाज्यांतले 20 गोणयो काडून ताज्या वांट्यार घाले. ताका चड मेळाजी म्हणून 20 गोणयो ताणें काडले आनी ताज्या वांट्यार घाले. थोड्या वेळा उपरांत तो भाव बायल्या भुरग्यांक घेवन पाटी आयलो आनी ह्या भावाक सांगूंक लागलो, आतां एक काम कर, आतां आमी राखता, तूं वचून जेवन ये म्हण ताका धाडलें. तो जेवंक गेलो. तो जेवंक येतना परतून व्हडलो भाव आसा पळय, ताजे मदीं एक चिंता पयलें. तो तेज्या बायल्या भुरग्यांक सांगता, न्ही म्हज्या बापायन कित्याक एक समा वांटे केल्यात, समा कित्याक केला वांटो, इल्लें चड उणें करी जे आसलें न्ही गी. हांव जाल्यार म्हजें काजार जालां, म्हाका भुरगीं आसात, बायल आसा, म्हजें सगळें बरें पोट जालां. तो बिरमत आंकवार, ताच्यान की कांय जावं ना. ताका काजार जावंक आसा, मुखार कुटाम संसार बांदूंक आसा, ताका इल्लो वांटो चड दिजे आसलो बाप्पान. अशें कित्याक केलें म्हणून आनी कितें केलें, 20 गोणयो काण परतून ताज्या वांट्याक घालें. आतां तुमी म्हाका सांगा, कोणाक उणें पडलें? मोगाळ भावा बिड्डा, आमचें मनां बरीं आसा जाल्यार आमकां कांय उणें पडना. आमचें मन जर बरें आसा, आमचीं मनां सारकीं आसात, हेरां भशेन आमी बरें चिंता, आमकां कांयच उणें जायना. देव कांयच उणें करिना. वांटो तुवें घेवची गरज ना. म्हजी तुमकां साक्ष दिता. आमी ते एक भाव, मालगोडो भाव, धाकटो भाव आनी हांव मदलो. हांव भायर आसलो त्या दाळाच हांवें म्हज्या दोनी भावांक सांगिल्लें, अळे रे, आमचो एक 36 जागो आसा म्हज्या बापायचो, म्हाका तो वांटो नाका, तुमी दोगां ते वांटे करून घे. हांव ल्हान आसतना सांगलें, 17-16 वर्सांचो आसतना हांवें सांगलां. हांव खंय म्हणे म्हजें पळयता, तुमी दोगां वांटे करून घेया म्हणलें. हांवें नाका म्हूण सोडलें. ते म्हज्याच वांट्याक आयला. ते 2 जाण अंतरले. आतां तो सगळो जागो म्हाकाच आयला. तो मात्र न्ही, म्हज्या आवयचो त्या दळा कोर्टांत हांव लेटर दिलें म्हज्या आवयच्या जाग्याचें. हांवें त्या दळाय तांकां सांगलें, म्हज्या आवयचोय वांटो म्हाका नाका साहेबा, तुमी पळया म्हणलें. तांणी पळोवना, तांणी सोडला. परत्यान तो वांटो म्हाकाच आयला. तुमी कितें सोडतात पळया, तेंचो तुमच्या वांट्याक येता. मोगाळ भावा भयण्यानो, वांटे कर दिवंक सांगा म्हूण लढाय झगडे करची गरज तूं बऱ्या मनान सोड, तेंचो तुका पाटी येता. अब्रामानाने लोटान वांटे केले की करूं ना. कशें वांटे केले अब्रामान वांटे करतना? तांची ग्रेस्काय वाडली, जनवरां वाडलीं, बोकले वाडले, मागीर तांचें काम करतले मागीर येयलें किरी जालें वय मू. अब्रामान कितें म्हटलें, आतां आमी सांगात आसचें सामाने, आतां आमी कितें करूंक घेया, वांटे करूंक घेया म्हणलें. आनी अब्राम बापलो वय मू, तो पुतनो अब्राम व्हड. अब्राम कितें म्हणटा वांटे करतना, ते म्हाका जायची, हे म्हाका जायची, ताणें म्हणलें की. ताणें कितें म्हणलें, तुजे मुखार सगळें सण सोडता, तूं उजव्याक वचोंक जाय जाल्यार उजव्याक वच, दाव्याक वचोंक जाय जाल्यार अर्थ कितें, तूं कितें सोडताय पळय ते हांव घेता. अब्रामाची दिश्ट जाग्यार नातली, ग्रेस्कायचेर नातली. कित्याक? अब्रामा सांगता कोण आसलो तो सरेस परता जे सांगत आसलो ओडोल आमी आयकले न्ही गी. भांगार उडय, शुद्ध भांगार उडय, सर पदवेदार देवच तुजी आस्त जावं दी. अब्रामाची आस्त सरेस पर आसलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, सकयल आस्तीचेर ताजे दिश्ट नातली. आज जेन्ना आमी देवाक आशिर्वाद, देवाक आमी आमची आस्त करूंक घेता, देव अब्रामाक म्हणटा न्ही गी, लोटा बरी एक गांव दिवन अब्रामाक ताणें देश दिले गेल्ल्या पुराय. वस्त तुजो ह्या प्रमाणे देव तुका आनी म्हाका दिवंक शेता. वांट्याक कित्याक आमी लढाई करता, झगडें करता? देव सगळें दिवंक शेता, पूण आमी वांटो म्हणटा. आतां म्हाका सांगा, जेजूचें काम वांटे करचें गी?
जेजू कित्याक ह्या संवसारांत आयिल्लो म्हाका सांगा पळया. वांटे करूंक आयिल्लो गी, सैरीक सोदूंक तो आयिल्लो गी, घरा बांदून दिवंक तो आयिल्लो गी. न्हय, मॅथ्यू चॅप्टर 9:35 ऐका, जेजू कित्याक आयिल्लो. मागीर पाटी यो मॅथ्यू चॅप्टर 9:35 ऐका. ताचें काम कितें? वांटे कर दिवचें ताचें काम न्हय, तो त्या कामाक येवना. अशें जेजू देवाच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गुण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतलो. ताजी ही कामां ऐकाली मग कितें कितें कामां म्हणून सुवार्ता प्रगट करतलो, पिडेस्तांकी गुण करतलो. हें ताजी कामां. ही कामां कोणें दिल्लीं ताका? लूक चॅप्टर 4:43. ताजी कामां कितें पळया. वांटे करची ताजी कामां न्हय, सैरीक सोदची ताजी कामां न्हय, घरा बांदून दिवची ताजी कामां न्हय. ताजी कामां कितें? लूक चॅप्टर 4:43. पूण ताणें तांचे मुळें हेर शहरांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें प्रगट करी जाय. हेर शहरांकी देवाच्या राज्याची बरी खबर हांवें प्रगट करीचे. कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडला. ओडोली पाद्र्याबान आमकां सुरवेर सांगलें आयच्या वाचपाचो नियाळ दितना. परण्या सोल्ल्यांत मोयजेच्या काळार सर पदवेदार देवूच सकला देवल्लो वय मो वय की न्हय. आतां आमच्या काळार उपरांत बापान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो. पूत आयला ताका धाडला कित्याक मोगाळ बाबडीनो? घरा बांदूंक गे, वांटे करूंक गे, सैरीको करूंक गे? न्हय, देवाच्या राज्याची सुवार्ता प्रगट करूंक. बाबा विक्रमाने सकाळी तो उल्लेख केलो, याच खातीर हांव जल्माला, याच खातीर म्हाका धाडला म्हणून. आज तूं कित्याक जल्मालाय, हांव कित्याक जल्माला, आमी चिंतूंक आसा. ह्या सुवार्थेंत तूं आनी हांव भागीदार जाल्यार आमी चिंतूंक आसा आमी कित्याक जल्माल्या, आमकां कित्याक धाडला. आमकां ताच्या पुता सारको जावंक धाडला. देखून मोगाळ भाबडीनो ताचे सारकी आमी जावया. तोच आमचें भांगार, तोच आमचें आस्त आमी करून घेया. ह्या संवसारांत कितें गरज आसा तो आमकां धराळ मापान दितलो. हेंच भाग देव तुका आनी आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर.